लोकांची भलायकीकडेन खेळ मांडी नाकात. पूर्ण तयार जाले उपरांत करत हॉस्पिसियोचे उक्तावण. घाई गडबडीत उक्तावण करपाक विरोधकांनी घेतलो आक्षेप. डेरिक परेराची राष्ट्रीय पंगडाच्या मुख्य प्रशिक्षक पदाचेर नेमणूक. 22 मार्चाच्यान जातली AFC क्वॉलिफायर्स. गोंयांत जातल्या प्रशिक्षण शिबिराची सांबाळटलो धुरा. मनशांचेरच न्हय मन जातीचेरय करत मोग. व्हॅलेंटायन्स डे निमतान पेटा संस्थेचो संदेश. सांताक्रूजच्या सरपंच पंच वांगड्यांचेर दाखल FIR. बिल्डराकडल्यान मागिल्ली लाखांची लाच. येवकार, हांव जवाहर बर्वे. पळयत खबरो विस्तारान. मडगांवचे हॉस्पिसियो सप्टेंबराच्या निमणे कडेन सुरू करपाची यत्न चल्ल्यात, पूण हॉस्पिटलाचें काम अजून पूर्ण जावंक ना. केल्लें काम बाबत जाला. गरजेच्यो सगळ्यो सुविधा उपलब्ध करिनासतना लोकांच्या जिवा कडेन खेळत घाईघाईत हॉस्पिटल लोकां खातीर उक्तें करचें न्हय अशी मागणी फुडें येवंक लागल्या. मडगांवच्या हॉस्पिसियो इमारतीचे कामाक 2007त सुरवात जाल्ली. 11 वर्सां जाली तरी अजून इमारतीचें काम जाग्यार पडना. GSIDCच्या अधिकाऱ्यांनी हालींच पळोवणी करून सप्टेंबरा उपरांत हॉस्पिटल लोकांचे सेवे खातीर उक्तें करतले अशें सांगिल्लें असलें तरी घाई करून लोकांचे जिवा कडेन खेळचें न्हय. सगळे तरेच्यो सुविधा तयार करूनच ते लोकां खातीर उक्तें करचें अशें धर्मापूरचो आदलो सरपंच डॉमिनिक नोरोनान मागला. हॉस्पिटल तयार जावन मग काय ना, हॉस्पिटल तयार जावन मागीर तेंकडे स्टाफ तेमी हायर करून एक्सेस आसपा जाय आसलो विदीन हॉस्पिशियो आनी बांबोली एंड अदर गव्हर्मेंट हॉस्पिटल्स. आमगे प्रायमरी नावेली हेल्थ सेंटर इज द एक्झाम्पल. थिंग शॉर्टेज आहा स्टाफाची. जेन्ना तुकडे प्रायमरी हेल्थ सेंटरान शॉर्टेज आहा, तूं हें हॉस्पिटल तयार करून ऑपरेट कसो करतलो? पर्निका कमर्शियल एंड एस्टिमेट्स लिमिटेड कोण दिल्ली पडे पार्टी तुमी हो प्रोजेक्ट दिल्लो स्टार्ट करून. वी हॅव टू हॅव एश्युरन्स कसली कॅज्युअलिटी जावपा ना म्हणून ऑफ द स्टाफ इटसेल्फ हू विल बी वर्किंग देयर बिकॉज ऑफ युअर सब स्टँडर्ड क्वालिटी ऑफ वर्क्स. सो बागडे GSIDC कडेन हेस्ट मेक्स वेस्ट. सो हेस्ट करून तुमी कितें तयार करचें न्हू. मेक शुअर दॅट यू ऑल हॅव ऑल्सो अंडरस्टूड दॅट द सब स्टँडर्ड वर्क्स हॅव नॉट बीन taken in this facility of the South Goa District Hospital. तुम्ही पहिले रेडी कराय प्रोजेक्ट आणि अनाउन्समेंट करात आपली फाल स्टार्ट 1 म्हयन्यात स्टार्ट करतात म्हणून एश कोन आमकां एश्युरन्सीस फॉल्स दिनात. कुट्टरीचो आमदार रेजिनाल्ड लॉरेन्साने घाई गडबडीत हॉस्पिटल सुरू करपाक विरोध केला. सरकारान शोबाजी करिनासतना सगळ्यो गजाली जाग्यार घातल्या उपरांतच लोकां खातीर तें उक्तें करून दिवचें अशें मागलां. पळयात तो कितें म्हणटा तो. हॉस्पिटल इतू गरजे आहा की हॉस्पिटल 5 डेट दिल्यो. म्हाका डिसेंबर 1 दिलो न्ही डेट. मार्च 1 दिलोली डेट. आज पासून इनॉग्रेट जायना. लास्ट इयर दिलोली. ह्या वर्स जालें कांय जायना. हॉस्पिटल जाग्यार घालता आसतना हॉस्पिटल मातशें इनॉग्रेट करना काय. सगळें बेडां सगळें सिस्टम आसा न्ही थिंगा. जाल्यार इनॉग्रेट इलेक्शनाक तें इनॉग्रेट करचें आनी भितर कांय ना जायत न्हू भितर तेंची. मडगांवच्यान आमचो खबराकार रमेश नायक रावत. बिल्डराकडल्यान लाच मागली म्हणून भ्रष्टाचार विरोधी विभाग आणि दक्षता विभागान सांताक्रूजचो सरपंच आणि 3 पंच वांगड्यांच्या विरोधात FIR दाखल केल्या. NOC दिवपा खातीर तांणी पैसे मागतनाचो व्हिडिओ बिल्डरान काडिल्लो. ताच्या आदारान पुलिसांनी हो गुन्यांव दाखल केला. सांताक्रूजचो सरपंच मारियानो आरावजो, पंच वांगडी उल्हास नायक, लॉरेन्स रॉड्रिक्स आणि प्रसाद नायक हांच्या विरोधात FIR दाखल केल्या. कागाळीत म्हणिल्ले प्रमाण फ्लॅटा फाटल्यान 25,000 रुपया आणि 10 लाख बांदकामाच्या परवान्या खातीर दिवपाची मागणी सरपंच आणि पंचांनी केल्ली. आणि हे पैसे दिले ना जाल्यार थळाव्या लोकांक सांगून प्रकल्पाच्या विरोधात आंदोलन करपाक लायतले अशें सरपंच पंचांनी म्हणिल्ल्याचें बिल्डरान सांगलां. कागाळ करप्यान पुराय घडणुकीचो व्हिडिओ काडिल्लो. पळयात. सांग बरं तुझे ऑफर सांग बरं कितें नो ऑफर आनी कितें आनी 25,000 केले न्ही आमी उलोवप केलें पयलीं पासून. What priority has given and what this one has given. गोवा 365 ब्युरो रिपोर्ट. फाटल्या 8-10 दिसांनी वास्को शारात कोळशाचें प्रदूषण बरेच वाडलां अशें काँग्रेस म्हणटा. अशें आसूनय थळावो आमदार आनी मंत्री मिलिंद नायक वाडिल्ल्या प्रदूषणाचेर कांयच उपाय काडिना असोय तांचो आरोप. पळयात पुराय बातमी. MPTचे बंदरावेल्यान कोळशाची हाताळणी जाता. ताका लागून वास्को शारात फाटल्या कितल्याशेच वर्सां सावन कोळशाचें प्रदूषण वाडलां. कोल इश्यू जो आसा वो 4 कॉन्स्टिट्युएन्सी जे आसा विच इज अफेक्टिंग द पीपल ऑफ मोर्मुगांव तालुका.
especially in the constituency of Murmugaon, like Sada, Jetty, Rumdawado, Desterio, Bogda, Baina, Kharewada, even Vasco. Last 8 दीस जाला सगळे गोंयकारांक खबर आसा कशे मुरमुगांवात लोक ह्या कोल पोल्युशनाक लागून सफर जावपा लागल्या. एज सडनली कोल पोल्युशन चड इन्क्रीज जाल्लो आसा. आतां कोल पोल्युशनान चड करून एफेक्ट जाता ती धाकलीं भुरगीं, स्पेशली द इन्फंट्स, द प्रेग्नंट वुमन, सिनियर सिटीजन्स, पीपल विथ लो इम्युनिटी. आणि ह्या कारणा खातीर हे जे कोलाचे पार्टिकल्स असतात ते डायरेक्टली त्यांच्या किचनात आयज भितर सरपा लागल्या. अर्बन डेव्हलपमेंट मिनिस्टर ऑफ मुरमुगांव कॉन्स्टिट्युन्सी हू इज मिलिंद नायक, who has been the MLA of Murmugaon for the last 12 years. I guess this is his 3rd term. He has come out with a statement today. I read in the papers. He is saying that he will not stop coal pollution. तो म्हणटा coal handling आपूण stop करपाना, which takes place at the MPT port. But he says I will try to take measures to control the coal pollution. वाश्कोत वाढत चलिल्ल्या अनैतिक गजाली खातीर जबाबदार धरत प्रतिमान थळाव्या आमदाराचेर टिका केल्या. That recently he had made a statement in the news. He was saying that no proper safety measures have been taken by the Zuari Agro because of the ammonia tank. So yes, sagle korun by doing all this, the ministry has taken a contract of handling MOP fertilizers. It is learned from the sources from Vasco area that Milind Naik, the minister, the urban development minister, is one of the director in the companies of Deltin. So now you will understand कशी monopoly जाल्ली आसा ती. Most other works handled by Milind are by the company Delta, when he is one of the director in that company, in the Delta company. So हांगा कितें जाल्लें आसा, वो contract घेता, he is taking the contracts from the company and he is giving the contract. पणजेच्यान आमचो व्हिडिओ पत्रकार यशवंत परब. पंचायत राज पुरायपणान काबार करपाक पीडीएची स्थापना केल्या. समाज वावुरपी क्लाउड आल्वारिसान आरोप केला. बागांतल्या दोंगरावेल्या झाडांच्या कत्तली आड काडिल्ले रॅलीत आल्वारिस सहभागी जाल्लो. कळंगूट आनी कानोळे गोंया भायल्या लोकांनी सुरू केल्ल्या बांदकामा आड लोकांनी आवाज काडला. थळाव्या लोकांक विस्वासात घेनासतना अशे तरेच्या बेकायदेशीर बांदकामांक तेंको दिवपा खातीर थळाव्या आमदारान पीडीए माथ्यार मारल्या असोय तांचो आरोप. PDA has been brought to the panchayat, to the villages only to frustrate panchayat. So the decision of the panchayat is thrown out, Gram Sabha is thrown out, and some decision of somebody sitting in some committee in Mapsa or Panji is now used to override the decision of the village. Please go for the Gram Sabha meeting. Gram Sabha meetings काय कितले 2-3 वर्सांक तरी येतात. तेन्ना तरी वसात. Let me, I am pleading you. तुका जाय तर तुका I will catch your feet and tell you to go for Gram Sabha meetings. कित्याक तें सगळें नाकारलें सुरू जाता. Everyone says they love Goa. The moment they see Goa from the aeroplane only, they want to buy Goa. So everybody wants to stay in Goa permanently. They don't want to go back. ही सगळे पळय दिसतात हांगा हे सगळे भायले बिल्डर्स आनी इतले सारकी ग्रीनरी आसा that is getting destroyed. Already the hill is burnt. So let us call for an andolan. Two strategies we can employ. One is andolan on the streets opposing this project, and second we will have to do judicial activism. बागासावन आमचो खबराकार संदीप कामुलकर. आता घेऊया एक ल्हानसो विसव. विसव उपरांत येवकार पळोवया फुडल्यो खबरो. मुळे पारोडेच्या शेतांनी बेकायदेशीर बांदकामां चल्ल्यात. 7 लाख स्क्वेअर मिटरांचे बागायत जमिनीचे रुपांतर करून प्लॉट तयार केल्यात. थळाव्या लोकांनी कागाळ करूनय सरकारी यंत्रणेन तेकडे लक्ष दिवंक ना. उपजिल्लोधिकाऱ्यान बेगोबेग कारवाय करून हे बांदकाम बंद उडोवपाची मागणी आम आदमी पार्टीन केल्या. पारोड्या शेतांनी चिरे आनी माती हाडून उडयल्या. थंय कोण काम करता कळना. थळाव्या लोकांनी नगर नियोजन खात्याक ते विशीं निवेदन भेटयल्लें, पूण TCPन बॉल पंचायतीचे रिंगणात उडयला. गूड गव्हर्नन्स म्हणून घेवपी सरकारान बेकायदेशीर बांदकामाचेर ताबडतोब कारवाय करपाक जाय आसली. उपजिल्लोधिकाऱ्यान हें काम बेगोबेग बंद करचें अशें आम आदमी पार्टीन मागलां.
ह्या पारोडा गांवांत आतां फेब्रुवारी 2018 लोकांनी बरयल्लें की हांगा शेतांनी इल्लिगल कन्स्ट्रक्शन जाता म्हणून. सो एक लेटर सुद्दां टावन प्लॅनराक केल्लें. टावन प्लॅनरान लेटर परत पंचायतीक केलें आनी तो बॉल तांच्या कोर्टान घातलो. आतां पंचायत हाजेर ज्युरिस्डिक्शन कांय ना, पंचायत ग्रामसभा घेवंक शकता आनी कितें कर, पूण TCPन पुलिसेक सांगून तें इन्स्टंट बंद केल्लें जाल्यार जाता आशिल्लें. कारण हे लो लायन फिल्ड्स आसात, हांगा उदक एकठांय जाता, हांगा शेत रोयताले पयलीं, उदक साठताले पावसान. सो असल्यो जमनीचेर इल्लिगल कन्स्ट्रक्शन जाता. ओके, आनी गव्हर्मेंटाक कितलीं लेटरां बरयलीं लोकांनी. सो हें भायर येना. हें एक्चुली गूड गव्हर्नन्स म्हळ्यार एक लेटर आयलें जाल्यार तें सगळें सारकें इन्वेस्टिगेट जावन बंद जावपाक जाय, पूण हें जायना. आनी आमच्या लक्षान जस्ट 2 दीस पयलीं आयलां म्हणून आमी तुमच्या मुखार हाडटात. आमी हें मुखार आनी व्हरतले. चीफ टावन प्लॅनराक बी आमी मेळून विचारतले हें कित्याक जायना. डेप्युटी कलेक्टराक सुद्दां मेळटले. आनी कांयच पेपर ना, डॉक्युमेंटेशन कांयच ना. शेतांनी इल्लिगल कन्स्ट्रक्शन चलता. हें सगळें बंद करपाक जाय न्ही. हिल कटींग, शेतां पुरोवपाचें हें सगळें बंद जावपाक जाय. मडगांवच्यान आमचो खबराकार रमेश नायक रावत. मडगांवा नवे थळावे पासपोर्ट ऑफिस उक्तें करपाची कृतीक कुट्टरीच्या आमदारान वेंचणुकेची नाटकां म्हटल्यात. रेजिनाल म्हणटा नवे ऑफिसांत फाटले 6 म्हयने सावन पासपोर्ट दितात. मडगांवा पूर्णवेळ पासपोर्ट ऑफिसाची गरज आसा. पणजेच्या पासपोर्ट ऑफिसांत फाटल्या 7 म्हयन्यां सावन अधिकारीच नात हाचे कडेनय तो लक्ष ओडटा. बिरेस्तारा मडगांवां थळाव्या पासपोर्ट ऑफिसाचें उक्तावण जालें. रेजिनाल्डाचो आरोप आसा की ह्या ऑफिसांतल्यान पासपोर्ट दिवपाक सुरवात केल्या खरी, पूण ते बेगोबेग मेळनात. थंय पासपोर्ट रिन्यू जायनात वा दुरुस्त्यो करपाक मेळनात. मागीर तांचो उपयोग कितें? रेजिनाल्ड विचारता. पासपोर्ट ऑफिस पँजीम 7 म्हयने जाले पासपोर्ट ऑफिसर ना. कसल्योच केस इमर्जन्सी केस आसता, कोणागे घोव कितें जाता जावं बोटीचें कितें जाता, भायर कितें जाता, भायर एक वचपाक जावं कसलो जर एमर्जन्सी आहा. In an emergency, sometimes you have to relax some rules. The powers are vested on the officer. Officer or not? Then you have to get a compliance from the Bombay office. What is going on? Ata South Goa sub office utkat म्हणतात. That office is open for the last 7-8 months. It is not new. Already people have obtained passports there. Election gimmick. Election gimmick का inauguration करू शकता है. त्या ऑप्शन new passports you can obtain. Corrections and all that you have to go to Panjim. Everything has to be done in the Margaon office. South Goa office should have full-fledged office. मडगांवच्यान आमचो खबराकार रमेश नायक रावत. भौशीक बांदकाम खात्याच्या कंत्राटी कामगारांक सेवेत कायम करून घेवपाचें आश्वासन मेळिल्लें, पूण ते सांगतात अजून पासून कांयच जाल्लें ना. खबरिल्ल्या ह्या कामगारांनी बुधवारा मुख्यमंत्र्याच्या बंगल्याचेर निशेध मोर्चा व्हेलो. सेवेत कायम केले ना जाल्यार कुटुंबा सयत पोट वेंचणुकेचेर बहिष्कार घालतले अशी शिटकावणी तांणी दिल्या. फुडल्या 8 दिसां भितर ठोस आश्वासन दिलें ना जाल्यार बेमुजत उपोशण करपाची शिटकावणी तांणी दिल्या. पळयात पुराय बातमी. भौशीक बांदकाम खात्यात कंत्राटी पद्दतीचेर कामाक आशिल्ले सुमार 1200 कामगार फाटल्या कितल्याशाच वर्सां सावन सेवेत कायम करपाची मागणी करीत आयल्यात. तांची फायल वित्त खात्या कडेन तशीच पडून आसा अशें तांचें म्हणणें. परवानगे खातीर तांची फायल भौशीक बांदकाम खात्या कडेन धाडल्या अशें तांकां मुख्यमंत्र्याच्या बंगल्यावेल्या अधिकाऱ्यान बुधवारा सांगलें. तांकां सेवेत कायम करिनासतना 2017 वर्सा 1000 नव्या कामगारांक घेतिल्ल्यान ते आणखीनच चाळवल्यात. आनी आमची फायल सेक्रेटरीडाक तशीच पडोन आसा. कोण त्याची वासपूस करना, चवकशी करना. तो कोण हाडयता ते आनी सीएमान आमकां ते आश्वासन दिल्लें रेगुलर करता म्हणून. ते ह्यो सीएम सरान ही ताबडतोब आमची फायल खंय आसा ती ताबडतोब मागोवन आमची ते रेगुलायझेशन इश्यू कंप्लीट करचो. जो आमची इश्यू कंप्लीट जायना तो पर्यंत आमी हेच 1200 कामगार आसा ते इलेक्शनाक आमी बहिश्कार घालले. कोणूच वोटींग करपाना आनी प्लस ते फॅमिलीकूय सांगतले आमचो इश्यू इतले वर्सां आतां पेंडींग आसा तर ह्या वर्साक आमी कोणाकूय वोटींग करपाना असो बहिश्कार घालून आमकां रेगुलायझेशन एकूच मुद्दा आसा. 8 दिसां पयलीं आमकां कितें तें कळपाक जाय. आमी फॅमिली सरकट प्रत्येक जाण आमी फॅमिली सरकट परत आमी उपोशणाक बसतले 20 तारखेक. आमचे खातीर भरपाक तांकां वॅकन्सी ना. तुमच्यांनी पळोवपाक जाता हे कशी पोस्ट भरल्या ते. हेजे पयलीं एडवर्टायजमेंट आनी पळया तुमी हे हायलायट करूं शकता कशी पोस्ट भरता. पूण आमचे खातीर तांकां पोस्टूय ना आनी आमचे खातीर फंड्सूय ना. इवन आमकां 7 पे सुद्दां दिना. पणजेच्यान आमचो व्हिडिओ पत्रकार यशवंत परब. परतून घेऊया एक व्यावसायिक विसव. विसवा उपरांत परतून एकदा येवकार पळया उरिल्ल्यो खबरो. 14 फेब्रुवारीक येता व्हॅलेंटायन्स डे, मोगाचो दीस. मोग कोणेय कोणाचेरूय करचो.
जनावरांच्या नैतिक अधिकारा खातीर वावुरपी संस्था म्हटल्यार पेटा. व्हॅलेंटायन्स दिसाचे निमित्त साधून हे संस्थेन मन जातीचेर मोग करात असो संदेश दिला. मनजातीच्या नैतिक अधिकारांखातीर वावर करपी ही संवसारांतली सगळ्यात व्हडली संस्था. संवसारभरात हे संस्थेचे सपूज्य 5 दशलक्ष वांगडी आणि सपोर्टर्स आसात. कत्तलखाने बंद करून मनजातीक वाटोवपा खातीर ही संस्था काम करता. बुधवारा हे संस्थेच्या वांगड्यांनी पर्यटक, नितळसाण करपी कामगार आणि हेर लोकांक फुलां भेटोवन मनजातीचेर मोग करपाचो संदेश दिलो. Today we are in Goa with our angel who's giving out roses to passers-by just to tell them to be kind and compassionate towards the animals and try a vegan lifestyle. A vegan is a person who doesn't consume any animal product or use them for entertainment or wearing or any purpose. So we are telling, urging, requesting the passers-by to try a vegan lifestyle not just for the animals but for their health and the environment. पणजेच्यान आमचो व्हिडिओ पत्रकार इर्शाद शेख. भारताचो आदलो आंतरराष्ट्रीय खेळगडो डॅरिक परेराची 23 वर्सां सकयल्या राष्ट्रीय पंगडाचो मुख्य प्रशिक्षक पदाचेर नेमणूक जाल्या. 22 मार्चाच्यान उझबेकिस्तानात 23 वर्सां सकयल्ल्यांची AFC क्वॉलिफायर्स जावपाची आसा. ही सर्त दोळे मुखार दवरून ताची राष्ट्रीय पंगडाच्या प्रशिक्षक पदाचेर नेमणूक केल्या. हे सर्ती खातीर 2 मार्चाच्यान गोंयांत जावपी प्रशिक्षण शिबिरात तो पंगडाची धुरा सांबाळटलो. डॅरिक परेरा हो FC गोवाचो आदलो प्रशिक्षक. सध्या तो FC गोवाच्या B पंगडाची धुरा सांबाळटा. पळयात पुराय बातमी. AFC क्वॉलिफायर्सांतली भारतीय पंगडाची पहिली मॅच ताजिकिस्ताना आड 22 मार्चाक जातली. उपरांत 24 मार्चाक यजमान उझबेकिस्तान आनी उपरांत कट्टर विरोधी पाकिस्ताना आड 26 मार्चाक जातली. 56 वर्सां पिरायेच्या ह्या प्रशिक्षकान ह्या नादी महिंद्रा युनायटेड, पुणे FC, चर्चिल ब्रदर्स, साळगांवकार FC आणि DSK शिवाजी एन्साक मार्गदर्शन केला. पणजेच्यान आमचो खबराकार क्लिंटन डिसोजा. तुमकां गोडेमुताचें आसा? तुमचे हातपाय फोडटात? पोरण्या गोंयचे हेल्थ वे हॉस्पिटलान 16 फेब्रुवारीक डायबेटीक फूट शिबीर दवरलां. ह्या शिबिरात तुमच्यान मोफत तपासणी करून घेवं येता. 85% of non-traumatic amputations all over the world are preventable. Diabetes is one of the leading causes of amputations anywhere in the world, particularly in India. Now these can be prevented by very simple measures. Firstly, being aware that diabetes is one of the cause of foot related problems. Second is a regular examination of the feet by the patient himself, if needed with a mirror. Second thing is daily cleaning of the feet and regular moisturizing, checking in between the feet for any infections of the nail, any sort of redness, any ulcers, any fissures, any corns which could lead to problems in the future. Since diabetes foot problems are such a huge burden, Healthway has come up with this idea of a diabetic foot camp where we've invited specialists from Pune, and it is to create this awareness that we are inviting people from all over Goa to take benefit from this foot camp and make full use of this camp. निमणे कडेन वास्कोच्या माता प्रायमरी स्कुलाक सुमार 19 वर्सांनी रस्तो मेळ्ळो. स्कुलाच्या शिक्षकांनी PTA घेवन कितलेशीच फावटी संबंधित खात्याक हे विशीं निवेदनां दिल्ली, पूण कांयच जायनाशिल्लें. उपरांत थळावो आमदार कार्लूस आल्मेदान फुडाकार घेवन ह्या रस्त्याचें काम चालीक लायलें. आमदार कार्लूस आल्मेदाच्या हस्तुकी ह्या रस्त्याचे कामाचे उक्तावण जालें. ह्या वेळार मुरगांव पालिकेचो आदलो नगराध्यक्ष दीपक नायक आनी स्कुलाचो मुख्याध्यापक सुभाष शिरोडकार आनी हेर मानिस्त हजर आशिल्ले. लॉंग पेंडींग इश्यू जो आसलेलो आयज आमच्या आमदारा तर्फेन हो क्लियर जाल्लो आसा. हो जो रोड आसा जवळ जवळ म्हाका दिसता एक 10-12 वर्सां जाली पेंडींग आसा, आनी हो रोड हांगा नासल्या कारणान हांगा खूब लोकांची भुरग्यांची आनी लोकांची येवपा वचपाची खूब धानल जातली. हो रस्तो म्हटल्यार आमचें एक स्वप्न आसलें, आनी जेन्नाच्यान हांव हांगा स्कुलान टिचर म्हणून लागलो 84च्यान, तेन्ना हो रस्तो आसलो, आनी कांय वर्सांनी तो रस्तो पेट्यार जालो. हांगासून CISFचे बसी वचूंक लागले, ताका लागून तो रस्तो पिड्यार जालो. आमच्या स्कुला तर्फे किंवा PTA घेवन जे अथॉरिटीज आहा, कन्सर्न अथॉरिटी, तांकां आमी कॉन्टॅक्ट केला. MPD चेअरमनाक कॉन्टॅक्ट केला, इवन आमचे MLA कार्लूस आनी दीपक नायक जो कॉन्सिलर आहा ह्या वाट्याचो 12 वॉर्ड नंबर 12, त्या लोकांनी हेल्प करून आमकां MPDन NOC. हे स्कूल दुसरे कडेन व्हरपाचो विचार चल्ला अशें आमदार कार्लूस आल्मेदान सांगलें. नानिया हॉटेला कडेन आशिल्ल्या
कोमनीदाद जमनीचेर स्कुलाची नवी बिल्डींग बांदपाचो विचार आसा त्या खातीर कोमनीदादा कडेन चर्चा चल्ल्या अशेंय ताणें सांगलें. तांची लेबर करून एमपीटी चेअरमॅन आणि सेकंड मिस्टर पर्रीकर वो रोड एक्चुअली एमपीटी शिफ्ट करूं सोदताले ऑन द बॉर्डर आनी ग्राउंड ऑर्डर करपाक सोदताले. आमबाई पर्रीकर सांगून चेअरमॅनाक सांगून एमसी गेले आनी आयज रोड जाता. दी रोड विल बेनिफीट स्टुडंट्स एज वेल एज लोकल्स. वन मोर थिंग आय वॉन्ट टेल इज वी वॉन्ट टू शिफ्ट माता स्कूल टू तानिया ऑपोजिट. आय एम शुअर कोमदाद चालू आहा, डिस्कशन चालू आहा. सो आय होप टू शिफ्ट इट इज नेक्स्ट 1-2 years. वास्कोच्यान आमचो खबराकार हिरू महाले. एटीकेक FC गोंया आड जावपी फाल्यांचे मॅचीत जैत मेळोवपाकच जाय. फाल्यांची मॅच जिखपा बगर तांचे कडेन आनी पर्यायच ना. प्ले ऑफाचेर दावेदारी सिद्ध करपा खातीर एटीकेक FC गोंया आड निर्विवाद वर्चस्व मेळोवप गरजेचें. फातोड्डेच्या नेहरू स्टेडियमाचेर बिरेस्तार ही मॅच जातली. फाटल्या 15 मॅचींनी 15 गोल केल्ल्या एटीकेन भक्कम बचावाचें दर्शन घडयलां. सध्याक 6व्या स्थानार आशिल्ल्या एटीकेन आतां मेरेन 15 गोल नोंदयल्यात. फाल्यांचे FC गोवा विरुद्धचे मॅचीत तांणी जैत मेळयलें जाल्यार हो पंगड नॉर्थ ईस्ट युनायटेड पंगडा वांगडा संयुक्तपणान 4थ्या स्थानाचेर पावतलो. All of this season we haven't had an easy game, so it's very much, coming to Goa. You look at the personnel they have; they got good players. You got a good coach who organises them very well. But our task is more or less defined. For us to be in control of our own destiny, we have to win the game. So we will try and win the game. We'll try and get as many scoring situations as possible and try and do what a lot of teams have failed to do and keep Goa quiet. So गोंयचो पंगड फाल्यां एका दर्जेदार पंगडा विरुद्ध खेळटलो अशें FC गोवाचो प्रशिक्षक सेर्जिओ लोबेरून सांगलें. अशें आसलें तरी मैदानांत खेळपी खेळगड्यांच्या प्रदर्शनाचेर उलोवपाक ताका बरें दिसता अशेंय तो म्हणटा. फाटल्या मोसमांत जमशेदपूर FCचे प्ले ऑफाचें सपन संपुश्टांत हाडिल्ल्या ह्या पंगडाक चापेलानच प्रशिक्षण दिल्लें. Yo solo tengo un objetivo ahora y es ganar mañana. right now I only have one target on mind, which is winning tomorrow. Once you get into the game afterwards, maybe depending on what happens on the pitch, you can take that point as something positive. But before the game, you cannot say like a draw will be sufficient. Coach Lanza played for Goa last year. Do you think he will be a factor in tomorrow's match? Solo voy a hablar de mis jugadores. I only want to talk about my players. Creo que nos enfrentamos a un gran equipo. I think we are facing a great team. Y hay que ganar a los equipos, no a los jugadores. And we have to beat the team, not the players. Creo que Edu García está a muy buen nivel. I think Edu García is at a great form. बांबोळेच्या एथलेटीक स्टेडियमा वयल्यान आमचो खबराकार क्लिंटन डिसोजा. आयच्यो कोंकणी खबरो हांगाच सोंपतात. ह्यो खबरो तुमकां www.goa365.tv हे वेबसायटीचेर पळोवपाक मेळटल्यो. ते भायर आमचो फेसबूक आनी ट्विटर अकावंट फॉलो करात. मेळुया परत पळोवपाक गोवा 365. मोग आसचो.